during the Portuguese time. During the Portuguese time पळय हेंच आमी पयलें चावडेरी करचे वताले मागीर हिंगा आमी कपेल बांदले मागीर तेजी कूड आमकां हिंगा पावोवची हिशोबान. ओके कितें सेंट फ्रांसीस झेवियराचो कुडको हाडाचो कुडको हांगा आसा. हाडाचो कुडको हाडलेली कितें तुमी आतां कितले वर्सां जाले हांगा हे फेस्त. म्हाका आतां नियरली 74 years ड्युरिंग द पोर्चुगीज टायम्सान हांव येता येता एक थोड्या वर्सांनी हांव सुद्दां हिंगा चड ते कॉमेटी आसता तेणी सर्वीस करूंक पडटा कॉमेटी वांगडी घालतात तेणी आनी फादर हेल्पफूल कशें जाता दीस वर्सान वर्स कितें लोक वाडत वयता हांगा. वर्साक वरात वयता आज आनी मिसां पळोवची तूं 6:30, 8 and 10 कंप्लिटली फूल आख्ख्या काणकोणचो लोक पुराय हांगासर येता प्लस हिंगा येता ओल्ड गोंय येता आसून प्लस ओल्ड गोंय येता. ओल्ड गोवा फेस्त जाता आनी एकच हें फेस्त जाता न्ही गोंयांक हें एकच. ना हें एक हिंगा एक आहा और पोंडा एक चर्च आहा वेळी एक चर्च आहा म्हापसा वाटेन त्या वाटेन खंयच्यान आनी एक आहा सेंट फ्रांसीस थंयच्या 5 चर्ची आहेत तेजे. ओल्ड गोवा सांव फ्रांसीस शावेराची आख्खी कूड आसा जाल्यार हांगा भाटपाल ताच्या हाडाचो कुडको आसा की लॅटिनान ऑसिबूस म्हणून बरयला म्हणटच हाडाचो कुडको म्हणल्यार ताच्याच कुडीचो कुडको रायट. त्या पासत आमच्या आख्ख्या काणकोणचो वाडाचो लोक सकाळचो पयलीं नोयनाक येतात मागीर आयज फेस्ताक येयल्यान आनी सांजची आमी 3 ते 8 आमच्या दुसऱ्या धर्माच्या भाव भयणांक आपयता आनी जायतीं जाणां जावं आपले सांव फ्रांसीस शावेरा लागीं मागूंक येता. हांगा लोकांचो भावार्थ असो दिसता हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे लोक अशें दिसता हांगा. हय हांगा सगळ्या धर्माचो लोक येता आनी हो एकवट खुणायता आनी आमचो भावार्थ सांव फ्रांसीस शावेराचेर जशे पळय आमी म्हणटा आमी गोंयचो साहेब आनी तोच आमकां राखता आनी खरेंच जायतीं जाणां येवन सांगतात आमी मागलेलें आनी आमकां मेळना म्हणून जायते फावटी आर्गां दिवंक येतात आनी हांगा आमची एक हें आहा सोय आहा की आमी मेणाच्यो त्यो बावल्यो आसता जावं समज आख्खी कूड भलायकी जाय जाल्यार ती मेणाची आख्खी बावली भेटयतात. समज हात सारको जावपाक जाय जाल्यार हातीचो कुडको भेटयतात. तशे तरेन एक मेणाचो कुडको भेटून आपल्याक भलायकी मागतात आनी तांकां मेळटा. मॉर्निंग सकाळीं आतां आमचे फेस्ता दिसा 6:30, 8 आनी 10 मीस आसली नाल्यार नोवेनाच्या दिसांनी 8 आनी सांजचे 5 आसता. मागीर ते वर्स वयता तसो लोकांचो भावार्थ हांगा वाडत वयता काय कितें कशें नोटीस केलें तुमी. हय वर्साच्या वर्सा लोकांचो भावार्थ वाडत वयता आनी जायतो लोकूय सुबेज जायत रावता आनी ह्यो आमकां म्हणटा आमच्या म्हणटा गोंयचो साहेब आमकां सगळ्यांक एकठांय करता फक्त आनी धर्माचो भेदभाव ना सगळींच भावार्थान मागतात आनी सगळ्यांक मेळटा.